नमस्कार, हांव ओंकार मूर्तिमंत केळकर, सुर्ला सांखळे, गोवा हांगाच्यान प्रयागराज उत्तर प्रदेश हांगासर येयलो आसा. आमी 4-5 जण फ्रेंड मेळोन महाकुंभ स्नान संगम स्नान करपा खातीर हांगा येयल्ले. आनी आमकां पयलीं दिसलेलें की जशें न्यूज चल्लेल्यो आनी जश्यो आमी आयकलेल्यो की प्रयागराजान भगदड चल्ल्या, चेंगरा चेंगरी स्टॅम्पेड चल्ल्या, ताका लागून आमकांय दिसलेलें की वचो काय नाका म्हणून. पूण आमी एक धाडस करून देवानूच आमकां इच्छा दिल्ली आमकां भितरल्यान, तेतून आमी धाडस करून येयले प्रयागराजान. आमची ऑलरेडी आमी बुकींग करून येयल्ले, वेवस्थीत आमी करून येयल्ले. आनी हांगासर येवन पळयता जाल्यार सगळें वेवस्थीत आसा, कांयच कोणाक म्हणजे अडचण येवंक ना आमकां. आमी आतां रेल्वे स्टेशनाच्यान येयल्या तेन्नाच्यान आतां आमकां जाय तशी रिक्षा म्हणटा तशी हांगासर मेळ्ळी. तेच्या मागीर काही थोड्या एरियांचेर वाहन एलाव करूंक ना, म्हणजे गाडयो व्हरूंक दिना, सो थंय चलत वयचें पडटा. पूण तें बऱ्या खातीर केलां, कित्याक सगळीच कडेन जर गाडयो एलाव केल्ल्यो जाल्यार प्रॉब्लेम जाता आसलो आनी चड गर्दी जाता. ताका लागून बरी वेवस्था आसा. उत्तर प्रदेश गव्हर्मेंट हांगाच्या प्रशासनान पुलीस किंवा बाकीचे जे एक्सपिरियन्स ऑफिशियल आसा तेणी सगळ्यांची वेवस्था बेस्ट आसा. इवन रेल्वे स्टेशनार आतां आमी उबे आसा, रेल्वे स्टेशनार सुद्दां जर पळयल्यार सगळी वेवस्था आसा. आमी रेल्वे स्टेशनार जेन्ना आमच्या प्लॅटफॉर्मार येयले आमकां भायरूच सांगलें की तुमी खंयच्या प्लॅटफॉर्मार आसा, आनी आमकां रायटली डायरेक्ट केलें. ताका लागून गर्दी ऑलरेडी मॅनेज कशी आनी मेंटेन कशी करप ही सरकारान हांगाच्या प्रशासनान हेचो योग्य ती काळजी घेतलेली आसा. सेकंड थींग, आमी आतां जेन्ना संगम स्नान करपाक गेले तेन्ना सुद्दां जे ती कॉरिडॉर आसा आनी ती जी वाट आसा आनी खंयच्यान डायवर्ट करता ते सगळे वेवस्थीत हाताळलेले आसा. सगळे कडेन कॅमेराज आसा आनी गर्दी मॅनेज कशी करप हे सामकें हांगासर तेजी योग्य रितीन काळजी घेतलेली आसा. आमचे उत्कृश्ट रित्या सारके त्रिवेणी संगम, जे संगम नोज म्हणटात, थंय स्नान करपाक मेळ्ळें आमकां. आनी खरेंच आमी म्हणजे देवाचीच कृपा ही जाली आमचे, ताका लागूनच ही संदी आमकां मेळ्ळी. प्लस साधूंचे जे आखाडे आसा थंय आमी सगळ्यांनी भोंवले, साधू कडेन बसले, तेंचे कडल्यान मार्गदर्शन घेतलें. हें सुद्दां आमचें योग्य रितीन जालें. ही सगळी ईश्वराची कृपा आसा. तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक लागीं तुमकां मागता की घरा कडल्यान भायर सरतना अशें पावतलें काय ना, थंय गर्दी आसतली अशें न चिंतता देवाचेर विश्वास ठेयात आनी आपापलं प्लॅनिंग योग्य रितीन करात आनी बिंदासपणे प्रयागराजान येयात. सगळें वेवस्थीत जाता. फक्त कशें आसा जे ह्या ज्यो डेट्स आसता, म्हणजे आतां मौनी अमावस्या जाली, तशी आतां वसंत पंचमी आसतली, महाशिवरात्री आसतली, अश्यो ज्यो मेन स्नानाच्यो शाही स्नानाच्यो ज्यो डेट्स आसा त्यो तुमकां जायत जाल्यार करा, नाल्यार त्यो एवॉयड करून जर तुमी येतात न्हू जाल्यार तुमचें योग्य रितीन हांगा त्रिवेणी संगमान स्नान जाता. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्या युथांक, जेंका इच्छा आसा तेंकां गोंयकारांक आनी सगळ्या भारतवासियांक हांव निवेदन करता, तुमी येयात हांगा महाकुंभान आनी 144 वर्सांचें पर्व आमकां अनुभवपाची संदी मेळ्ळ्या, त्या संदीचो लाभ घेयात. आनी प्रयागराजाच्या लागीं जी एरिया आसा न्हू थंय वाहन आनी सगळें एलाव करूना जाता, कित्याक तर थंय गर्दी जाताली आनी गाडयो बी गेल्यो काय चड गर्दी जावपाक लागली. ताका लागून ती एक कॅर घेतलेली आसा. ताका लागून एक 4-5 किलोमिटर मिनिमम जर चालपाची कोणाची एक ताकद आसा न्हू जाल्यार त्यांनी अवश्य प्रयागराज येवचें. तशेंच हांव तुमकां आनी एक गजाल सांगूंक सोदता, म्हणजे प्रयागराजान जर येवपाचो तुमचो प्लॅन आसा किंवा इच्छा आसा न्हू जाल्यार मनान बेश्टी इच्छा जाली म्हणून फाल्यां सकाळीं उठले आनी बॅग घेतले आनी येयले अशें करूं नाकात. तर मातसो प्लॅन करात, म्हणजे आपलो ट्रॅव्हल प्लॅन म्हणटात न्हू तो कसो आसतलो, केन्ना आमी येतले, मागीर हांगा रावतले खंयच्या दिसा संगम स्नान करपाक वयतले, हो मातसो प्लॅन करात. कित्याक लागून तर सांगतात, तर लोक कितें करतात जाणा, जरी 1.5 म्हयन्याचो हो महाकुंभ आसलो न्हू, म्हणजे 13 जानेवारीच्यान 26 फेब्रुवारी पर्यंत आसलो, लोक कितें करता जाणा, शाही स्नानाच्यो ज्यो डेट्स आसा, 6 डेट्स आसा न्हू, तेन्नाच हांगासर चड गर्दी करतात. ताका लागून तुमी कितें करात, तर जर तुमची तशी साधनां आसात, म्हणजे कशें शाही स्नान मेजरली कोणा खातीर आसता, तर जे साधू आसता, नागा साधू आसता, जेंचे तपश्चर्या आसता, जप तप व्रत जेणी केल्ले आसता, तर तेंच्या खातीर शाही स्नान मेन इम्पॉर्टंट आसता. सो अशी जर साधनां आसा, तुमचें जर तशें तप आसा तर अवश्य येयात शाही स्नानाक. पूण जर तुम्ही एक नवीन रितीन सुरू करपाक सोदतात किंवा हे, तर संगम स्नान करप हे सुद्दां खूब आसा. तर ह्या 1.5 म्हयन्याक शाही स्नानाच्यो डेट्स एवॉयड करून फक्त संगम स्नान करपा खातीर येयात, ते सुद्दां खूब आसात. मागीर कितें जाता, साधूंक खातीर इम्पॉर्टंट मेन शाही स्नान आसता, सो ताका लागून ते तर थंय सामकेच चड येतात. ताका लागून आनी बाकीचे लोक तेन्ना येवंक पळयता म्हणून गर्दी जाता. तेन्ना साधूंक तेंची तपश्चर्या करूंक दियात, हो शाही स्नानाचो मेजरली लाभ तांकां घेवंक दियात. तुमकां जर शक्य आसा जाल्यार ह्यो डेट्स एवॉयड करून दियात. आनी दुसरी गजाल आसा, आनी एक कितें पोलीस आसा किंवा जे स्थानीक प्रशासन आसा न्हू, तेंची इन्स्ट्रक्शन आनी जे सायन बोर्ड आसा हे वाचून योग्य रितीने फॉलो करात. म्हणजे ते जे रिडायरेक्ट करतात न्हू तशेंच वचोंक पळयात. केन्ना केन्ना कितें जाता ना, अशें फुडें एक गेट दिसतात आनी एक
एक 100-200 मिटराचो जागो आसता, पूण ताका लागून त्यांनी एक 2-3 किलोमिटराचो रावंड घेतलेलो आहा, पूण हो बऱ्या खातीर घेतलेलो आहा, कित्याक तर एक गर्दी मॅनेज जावची म्हणून. तर तुमी नाका त्या बॅरिकेडान घुसोवन खंयच्या खंय वचपाचो ट्राय करूं नाका. तशें जेन्ना करता पळय तेन्नाच ही हाती भायर परिस्थिती वयता. एक असो न्यूज गेल्लो की हांगासर गडबड जाता, सगळी मॅनेजमेंट ना. तर हांव तुमकां सांगूंक सोदता की उत्तर प्रदेश प्रशासन, उत्तर प्रदेश गव्हर्मेंट, लोकल ज्यो प्रशासनीय बॉडी आसा, पोलीस ऑफिसर्स आसा किंवा एक्सपिरियन्स ऑफिशल्स आहा न्हू, एकदम उत्तम रित्या हो महाकुंभ हाताळलेलो आसा. प्रत्येकान ही महाकुंभाची संधी घेवची. म्हणजे ही संधी मुश्किलीन जाता तशी. 12 वर्सांनी एकदा कुंभ मेळो जाता. म्हणजे गुरू जेन्ना वृषभ राशीन आणि सूर्य आणि चंद्र जेन्ना मकर राशीन असतात तेन्नाच ह्या प्रयागराजान कुंभमेळा जाता. आणि असे 12 कुंभमेळे जावन तेन्ना महाकुंभ जाता 144 वर्सांनी. सो आमकां ही संधी मेळिल्ली आसा. आता परत 144 वर्सांनी मेळटली तेन्ना आमी काय आसचे ना. कोणाचो पुनर्जन्म जालो जाल्यार ताका मेळटली. सो तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक, भारतवासियांक ही संधी मेळिल्ली आसा. तुम्ही अवश्य बुकींग करात आणि योग्य बुकींग ऑनलायन अवेलेबल आसा. बुकींग करात, सगळे रेल्वे स्टेशनाचेर तुमचो ट्रान्सपोर्ट आणि रावपाची वेवस्था करात आणि हांगा येयात. उत्तम रित्या संगम स्थान जाता. सगळ्यांनी ही संधी घेयात. जर गजाल पयली न्हू जाल्यार उत्तर प्रदेशाचो पूर्ण हो जो परिसर आसा, म्हणजे आमी आतां जितलो भोंवले रेल्वे स्टेशना पासून प्रयागराज सिटी पर्यंत, टेंट सिटी, आणि एकदम क्लीन आसा. म्हणजे म्हणटा तशें डे नायट थंय सकाळ सांजे लोक जे कर्मचारी, सफाई कर्मचारी आसा, सगळे सुवेवस्थीत रित्या थंय क्लिनींग चालू आसा. सो अशें खंय तरी घाण आसा, धूळ आसा अशें ना. प्लस जेवणाची वेवस्था उत्तम आसा. म्हणजे बाबा खूप गर्दी जाता म्हणून थंय मेळटा तशें जेवण दिवया अशें ना. थंय इवन लंगर भंडारे आसा ते सुद्दां वेवस्थीत आसा. प्लस बाकीची जी हॉटेलां आसा आणि सगळेच सकाळच्यान सांज मेरेन नाश्तो जावं, दनपारचें जेवण जावं, सांजची च्या आणि रातचें जेवण हे आमकां गोंयकारांक मेन. सो ही सगळी वेवस्थीत हांगा आसा. उदकाची वेवस्था योग्य रितीन आसा. सो तुमी तशें करचें. आतांच जर गर्दीत जर पळोवपाचें जालें जाल्यार आमी 31 जानेवारीक स्नान केल्लें. 31 जानेवारी ह्याच दिसभरान 20 लाख लोकांनी स्नान केलें. आणि आयज बाबा 1 फेब्रुवारीक जर सकाळी 10 वरां मेरेनूच 10 लाख लोकांनी स्नान केलें. सो एका दिसान आमची गोंयचीच कॅपॅसिटी 15 ते 20 लाख जर आमी म्हणटा जाल्यार एका दिसान हांगा 20 लाख लोक स्नान करता. आणि हे वेवस्थीत रित्या स्नान जाता तेन्ना भिवचें न्ही, येवचें हांगा प्रयागराजान आणि आपली ही संधी वगळची न्ही. प्रयागराजान येवचें, स्नान करचें. सुवर्ण संधी आसा, हेजो लाभ घेवचो. थँक्यू.